आम्ही आज हांगा वाळपय आसा पुलीस स्टेशना कडेन। आज एक खूब दुखद घटना घडली, तुमकां म्हायती मेळ्ळी आसतली सगळ्यांक। एक 24 वर्साचो तरणाटो बाब श्रवण बर्वे ताजी आज बॉडी मेळ्ळी अंडर सस्पिशियस सर्कमस्टांसीस। आनी ताजी आज अजून पर्यंत कितें इन्वेस्टिगेशन जालां जावंक ना, फॅमिलीक ताज्या बद्दल ह्या केसी बद्दल कितें दिसता तें सांगपाक विक्टीम जो आसा ताजो सक्को भाव उदय बर्वे आमचे बरोबर आसा। हांव मागता तांणी तुमकां सगळे ह्या केसीचे फॅक्ट्स सांगचे आनी तांचो डिमांड कितें आसा तो तुमच्या समोर दवरचो। नमस्कार, हांव उदय बर्वे, म्हाजो भाव श्रावण बर्वे। आयज तेची डेड बॉडी मेळ्ळी आमकां सकाळी, म्हणजे गेटी कडेन आमच्या इन अवर प्रिमायसीस, आमच्या घरा म्हणजे आमच्या घराच्या लागीं आनी गेटीच्या भितर। सकाळी म्हणजे 8:30 म्हजो पप्पा येयलो म्हणचे जाल्यार पळयता जाल्यार बॉडी आशिल्ली। आनी इट्स म्हणजे पोलिसांनी सुद्दां मर्डर म्हणून रजिस्टर केल्ली आसा FIR, आनी इट्स अ शुअर मर्डर केस। आनी हांव मागता पोलिसां कडेन आनी सरकारा कडेन की बेगिनांतल्या बेगीन एक्शन जावन ह्या गजालीचेर जे कल्प्रिट्स आसात तांकां योग्य ती शिक्षा मेळची, बेगिनांतल्या बेगीन मेळची आनी हेची कठोर शिक्षा मेळची। जे आमचेर जो अन्याय जाला तेच्या खातीर हांव जस्टीस मागता आनी बेगिनांतल्या बेगीन आमकां जस्टीस मेळचो इतलीच अपेक्षा आहा। नांवां बी कोणाची दिल्लेली आसा? पुलिसांनी ऑलरेडी इन्क्वायरी स्टार्ट केला आनी ताका कोण सस्पेक्ट दिसता अरावंड एरियेंत तेंच्यांनी इन्फॉर्मेशन काडपाक स्टार्ट केल्या आनी तेंच्यांनी सस्पेक्टेडांची लिस्ट करून मे बी इन्क्वायरी स्टार्ट केल्या आसतलें अशें म्हाका इन्फॉर्म केलां। तुमकां कोणाचो दुबाव बी आसा? एक्झॅक्टली अशें म्हणूंक शकना, बट कोण तरी हे म्हायतींतलेच मनीस आसूंक जाय, लोकलच आसूंक जाय, म्हणजे जेंकां एक्झॅक्टली इन्फॉर्मेशन आसा की आमी घरा केन्ना नासता केन्ना आसता किंवा रातच्या खंयच्या टायमार गेल्यार कितें करपाक शकता। सो श्योर कोण तरी म्हायतींतलेच मनीस आसपाक जाय, जेंकां म्हणजे म्हायतींतले म्हणजे मे बी आमी वळखनासतले बट जेच्यान आमची प्रॉपर इन्फॉर्मेशन काडल्या। ऑलरेडी मुलाखत जाल्ली आसा आनी आमचे फॅमिलीक दिशिल्लें की इन्वेस्टिगेशन मातशें स्लो आसा, पूण वी हॅव रिक्वेस्टेड आमी सगळ्या लेवलांचेर उलोवंक जालें, PIक मेळ्ळे, DYSPक मेळ्ळे, SPक सुद्दां मेळ्ळे आनी वी हॅव रिक्वेस्टेड की जे सस्पेक्ट्स आसा तांकां बेगीनच्या बेगीन अरेस्ट करचे, कित्याक आज एका फॅमिलींच्या एका भुरग्याक मर्डर जाला, हो तांचो दुसरो चलो, तांचोय कितें तरी भंय आसतलो की बाबा हे कोण मनीस जे आनी कित्या खातीर हे येवन आमचेर हल्लो करून आमकां मारून उडयले म्हणून। सो आमचो रिक्वेस्ट आसा की दे शूड गिव दॅट सेन्स ऑफ सेक्युरिटी टू द फॅमिली आनी इफ रिक्वायर्ड दे शूड गिव एक्चुअल सेक्युरिटी टू द फॅमिली, कित्याक आज ती खूब टेन्शनान आसा, तांचे भुरग्याचे तांचे तर दुख्ख आसाच भुरग्याच्या कारणा खातीर, पूण फुडें कितें जावंक शकता कित्याक कोणाकूच आज अरेस्ट केल्लो ना, म्हणजे हो इतलो इजी असो मर्डर करून नाच जावपाक पुलिसांक कांयच म्हायती ना, नोबडी हॅज बीन अरेस्टेड। सो हो खूब म्हळ्यार काळजेचो प्रश्न आज जाल्लो आसा आनी त्या खातीर आमी सगळ्या लेवलांचे ऑफिसरांक मेळून तांकां ही डिमांड केल्ले आसा की हाचेर बेगीनच्या बेगीन इन्वेस्टिगेशन जावन हे इन्वेस्टिगेशन कंप्लीट जावन हाचेर जे एक्यूज किंवा सस्पेक्टेड आसा तांकां बेगीन अरेस्ट करचो पडलो। एंड वी आर थँकफूल दॅट एटलिस्ट एक मर्डर FIR तरी रजिस्टर जाल्या, कित्याक देर वॉज एन अटेम्प्ट एज फार एज द बॉडी वॉज कन्सर्न टू शो इट एज अ सुसायड। सो पूण ऑल द एविडन्स शोड दॅट इट इज अ मर्डर आनी पोस्टमॉर्टमाक सुद्दां व्हेल्या तेन्ना वी अज्यूम दॅट द पोस्टमॉर्टम मस्ट हॅव प्रूव्ड दॅट दिस इज अ क्लियर केस ऑफ मर्डर। गेल्या कित्याक हें घडलां एका गांवांत, वालपयच्या गांवांत, लोक येयला त्या भुरग्याच्या घरा, 24 वर्सांचो भुरगो तो, चड कांय व्हडलो जाल्लो न्हू, ताका घरा येवन ताका घरांतल्यान भितर काडून ताका मारला आनी कितें कितें तेणी प्रयत्न केला दाखोवपाक की तेची सुसायड जाला कितें जालां। आतां एक्चुली कितें घडलां तें आमकांय कळचें ना, पुलीस इन्वेस्टिगेशन केल्या उपरांत कळटलें, पूण आमच्या गोंयांत लोकांक कळपाची गरज आहा की घरान घुसून लोक कोत्ता तांकां कांयच भंय ना, पुलिसाची भंय ना, लॉ एंड ऑर्डराची भंय ना आनी कोणाचोच तांकां हें
कहो भंय ना आनी हें कित्याक घडटा आमच्या गोंयान आमी आमच्या सरकाराक विचारूंक सोदता आमच्या होम मिनिस्टराक विचारूंक सोदता की तुमी लॉ एंड ऑर्डर कसो चलयता आनी लॉ एंड ऑर्डराची कितें वेवस्था चल्ल्या आमच्या राज्यान तें मातशें पळोवपाची गरज आसा कित्याक एकल्या भुरग्याक घरान भितर घुसून काडून जितो मारपाची कापासतात लोक जेन्ना दोत्ता हेजो अर्थ हेंच जाता की गुंडा पळय आहा आनी एंटी सोशल पळय एलिमेंट्स आहा तांकां कांयच भंय ना तांकां कोणाचेंच पडलें ना तांकां कांय म्हणजे चिंतप ना कांय ना तांकां ती जाणो की ह्या राज्यान कितेंय चलतलें आनी कितें जाता तें कोणाक पडलेलें ना आनी कांय जावपाचें ना हें चेंज जावपाची एकदम अर्जंट गरज आहा कित्याक गोंयान नाजाल्यार आमचे गोवा गॉन म्हणटा पळय तशें जातलें आनी जाताच मातशें आमी माननीय मुख्यमंत्रीक उलो करूंक म्हणटा की बाबा हें मातशें लक्ष दिया होम मिनिस्ट्री तुमचे कडेन दवरल्या तुमी ह्या होम मिनिस्ट्रीचेर मातसो लक्ष दिया आनी लॉ एंड ऑर्डर मातशें तरी ह्या एंटी सोशल एलिमेंट्साक कितें तरी भंय आसूंक जाय देव बरें